अर्गां पुताक, अर्गां पवित्रात्म्याक, अर्गां त्रिएक देवाक. म्हजें नांव जॉर्जी, हांव शिरवांतावन आयलां. एक कंतार जेजू खातीर हांव गांवांत शेतां. लास्ट टायम हांवें हें कंतार सांगलें, मात्र तातूंत एक अंतर हांवें सिंग करूं ना. आतां तें बायहाट केलां आनी देव फाव करतालो तुमकां आयकोंक. मात मिनींगफूल कंतार. हांव पयलीं एक साक्ष दितां ल्हानशी. म्हजी येण म्हज्या दोगां भुरग्यांक पळोवन आसली दुबय. ती म्हजो एकलो पूत ऑस्ट्रेलिया, तो पूत ऑस्ट्रेलिया जे फॅमिली घेवन गेल्या त्या दळा येण म्हजी बेंगलोर गेली. थंय एका काजाराक गेली रोसाक. थंय गेली एका बांकार बसली रोसाच्या टायमार. कितें जालें कोण जाणा, फाटल्यान बांक निसरलो या कितें जालें, ती उलटी पडली. तिची गोमटी मोडली, भितरलें हाड. तिका फूल डायबिटीस आहा. तर 64 वर्सां तिका प्राय. आनी एकदम नित्राण जाली आनी व्हरून तिका हॉस्पिटलान एडमीट केलें आनी ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन एक 2 दिसां उपरांत तें सक्सेस जावना. ती कंप्लीट एकदम मरणाचे तणीर म्हणयत. तेजो फोटो पण पळयतना बारीक बेजार जालें. आमी त्या टायमार हांगा आसले, आमी गोबायला. आनी तशेंच त्याच टायमार सेम टायमार एक म्हजो एक इश्ट, आमी दुबय आसलें सांगाता. तोय प्रायसो, ताजी बायल आनी ताजी दोगां भुरगीं युरोपांत आसात. ती हांगा मेंगलोर रावताली. ती बेंगलोर गेल्ली भोवंक म्हूण. ते रातीन ताका उसमोड जावन, मस्त थंडी आली त्या टायमार. उसमोड जावन ताका सेंट जॉन हॉस्पिटलाक ताका एडमीट केलो. थंय एडमीट करतना तिका भुरगीं येवंक जावना, कित्याक विजा जाय जे खंय स्विडना. तरी तांकां येवंक जावना. तिणें आमकां उलो दिलो, तिकीट धाडटा प्लेनाची, तुमी गोबायला दोगां ये आमकां आदाराक म्हणून. आमी भायसरले. हांव त्या मेन टायमार म्हजी मिसेस शुक्रारा दीस हांगा मागण्या येताना, आमी येताना 4 जाणांक गाडयेर येताना आमी स्तुती करनत येता. त्या वेळा आमी सिच्युएशन गाडयेंत हांवें शेअर केलें. अशें म्हजे येणीक जालें, म्हज्या इश्टाकय तशेंच जालें. ताचे मिसेसीन म्हणून आमकां हॉस्पिटलांत दिलें, एडमीट केलां ताका. म्हाका हेचेर हेल्पाक तुमी ये म्हणून. आतां आमकां काल करचें म्हण कांय कळना म्हण. त्या दाळा म्हज्या मोतीक एक देवाचें उतर आयलें. ते मॅथ्यू चॅप्टर 18:19. त्या शिवाय तुमी एका मनाचे जावन कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तें हांव तुमकां फावो करतलो. आनी म्हजो जेजू ताणें उलयलें उतर म्हज्या जिवितांत म्हाका ताजी वळख जाल्ल्या उपरांत एकदम स्पश्ट, तातूंत कांय दुबाव ना. कितें ताणें प्रॉमीस केलां आनी प्रमाणीक मनशाच्या मागण्यांत बळ आसा म्हण सांगलां. आनी तशेंच तें एकदम म्हाका भारी तें उतर उडास आयलो. त्या दाळ हांवें म्हज्या 4 जाणांक गाडयेर हांगा फ्रायडे दीस येताना हांवें म्हळें, भावानो आनी म्हज्या मिसेसीक म्हळें, आमी एक काम करया, एका मनाचें जावन आतां आमी पळय सिच्युएशन आमी आतां कितें सांगलां तें आमी एका मनाचें जावन मागया. सगळ्यांची मनां एक करा पळय, तिका बरें जावंक अशें म्हण. जायत आमी एकलो हांगा भाव आहा आमचे मदें बसोन आसा. एका मनाचें जावन आमी मागलें खंडीत जावन. आनी तिचें ऑपरेशन मागीर आमी आयल्या रेतीर जाल्या घरा गेल्या. आमकां मॅसेज आयलें ऑपरेशन परत्यान केल्लें, सक्सेस जालां. आतां ती एकदम फास्ट रिकवर जाता, म्हळ्यार तिचे घाय बरे जातात. आनी म्हजो इश्ट आमी गेल्या, मागीर आमी म्हजे कार काडून गेले, आमी बेंगलोर गेल्या हेल्प करूंक तांकां. मागीर गेल्या बरोबर म्हज्या इश्टाची मागीर आमी वचून पावोंकी, ताजी भुरगीं येवंकी. आमी एक 8 दीस थंय रावल्या आनी आमचे कारोन गेले आमी सगळीं जावन बऱ्या भशेन. आतां म्हाका इतली खुशी जाली की येण आतां आमची बरी जावन येता. तिका 2-2.5 म्हयन्याचे डॉक्टरान बेड रेस्ट दिला आनी मस्त इम्प्रुवमेंट आहा. देवाक आर्गां दिता. आनी सेकेंड थींग, आमी आतां तिचे आयकोन आनी ते बेड रेस्ट म्हणटाना आतां त्या भुरग्यांक पळयचे आमी पळयचे म्हणून आतां पुतान आमकां विजा धाडल्या. आनी आमी आतां परवां आनी 8 दिसांनी आमी तांकां हेल्पाक म्हणून एक 3 म्हयन्या खातीर आमी दुबय वता. त्या देखून आमी दुबय गेले जाल्यार सोम्याक आमी केदाळी इसरनात. आनी तांणी केल्ल्या अजापां म्हजे जिणेंत
आनी म्हाका जिवीत दिल्ल्याक हांव केदाळ तांकां विसरचो ना. त्या देखून अर्गां सोम्याक होगळाप महिमा आराधन सोम्याक. आनी दुसरें कितें हांव एक सिंग करूंक आशा येता ते मनशाचें जिवीत सोम्या दिलें म्हाका प्रावादी म्हण हांव आवयच्या गर्भान वाकाणलें म्हाका घातकी जालो हांव विश्वासाक तुज्या अवकाश एक दी येवच्याक पाटी हांवें गोपान तुज्या एकच एक दीस दी सोम्या दुसरें कितेंच म्हाका नाका तुजे शिवाय नासो कसाय हें कळ्ळां म्हाका कालचो दीस सोंपला सोम्या फाल्यांची ना म्हाका आशा उजवाडपाकय वाट तूं चलय दाखोवन सारकी दिशा पूण जायलें दिरवें ना व्हरूंक म्हाका म्हज्या पातकाचें वजें घेवन येता हांव मेळोवंक तुका अनपकारपण म्हजें सोम्या बरें नाका काकळू दाखय कुरपावथय ह्या निर्भाग्या एकच एक दीस दी सोम्या दुसरें कितेंच म्हाका नाका तुजे शिवाय नासो कसाय हें कळ्ळां म्हाका कालचो दीस सोंपला सोम्या फाल्यांची ना म्हाका आशा उजवाडपाकय वाट तूं चलय दाखोवन सारकी दिशा संवसारी जिणें सोम्या सोंपोन आयलें जिविताची आज काळक्या रुपार उदेलां फालें सोम्या हांव थकलां निराशी जाला सडाशेना खरोच निवास तुज्या पांयां थळा एकच एक दीस दी सोम्या दुसरें कितेंच म्हाका नाका तुजे शिवाय नासो कसाय हें कळ्ळां म्हाका कालचो दीस सोंपला सोम्या फाल्यांची ना म्हाका आशा उजवाडपाकय वाट तूं चलय दाखोवन सारकी दिशा उजवाडपाकय वाट तूं चलय दाखोवन सारकी दिशा